नमस्कार, गोवा मिनटेत अविनाश जोशी सहयोगकार खबरो विस्तार। शिक्षण माध्यम धोरणा सकयल केल्ली बिगर सरकारी अनुदानित मुळाव्या कोंकणी मराठी शाळांक भुरग्यां फाटल्यान 400 रुपया दिवपाची स्कीम बंद। आता खंय सरकार मेंटेनन्स ग्रांट दितलो। भुरग्यां फाटल्यान 400 रुपया दिवपाचे 2020 कोविडात बंद केल्ले। आता सरकारान नवी स्कीम करून खंय 10% नॉन सॅलरी मेंटेनन्स ग्रांट्स दितलो। तेवूय शिक्षण खात्याकडेन फंड आसल्यार। खासा रिपोर्ट। 2013-14 माध्यम प्रश्नाचेर धोरण जाहीर करतना इंग्लीश माध्यमांत स्विच जाल्ल्या चर्चीच्या 127 मुळाव्या शाळांक अनुदान चालू दवरपाचो निर्णय घेतिल्लो। तडजोड म्हूण कोंकणी मराठी शाळांक भुरग्यां फाटल्यान म्हयन्याक 400 रुपयाच्या कोतान नॉन सॅलरी वा मेंटेनन्स ग्रांट्स दिवपाचे थारिल्ले। हे अनुदान 2016 सुरू जाले आनी कोविडात 2020 बंद जाले। आता परत कोंकणी मराठी शाळांक सरळ नॉन सॅलरी वा मेंटेनन्स ग्रांट्स दिवपाचे सरकारान थारायलां। ते वरवीं शाळांक जागेचें भाडें, सामान, स्टेशनरी घेवंक फंड मेळटलो। तोवूय शिक्षण खात्या कडेन फंड आसात ते प्रमाण भुरग्यां फाटल्यान 400 रुपया गेले। सगळ्या खाजगी अनुदानीत कोंकणी मराठी मुळाव्या शाळांक मेळटले नॉन सॅलरी वा मेंटेनन्स ग्रांट्स। शाळांनी आदी खर्च करप, मागीर पयशे रिएम्बर्स करपाची ही येवजण। अनुदान पगाराच्या 10% आसतले। शिक्षण खात्या कडेन फंड आसा ते प्रमाण पयशे मेळटले। ग्रांट्स वापरून कितें घेवंक जाता ताचें लिस्ट खात्यान दिलां। ग्रांट्सांतल्यान जागेचें भाडें, फर्निचर, कंप्युटर, पुस्तकां घेवंक मेळटलीं। स्टेशनरी, शाबण, डिटर्जंट, फर्स्ट एड सारकिल्लें सामान घेवंक मेळटलें। लायटीचे, उदकाचे वा फोनाचे बील फारीक करूंक मेळटलें। CCTV, परीक्षेचें मटेरियल सारकिल्ली सामान सामग्री घेवंक मेळटली। चर्चीचे इंग्लीश शाळांक सरकारी आदी सावन ग्रांट्स चालूच। आता खाजगी अनुदानीत कोंकणी मराठी मुळाव्या शाळांक 4 वर्साच्या गॅपान हे नॉन सॅलरी वा मेंटेनन्स ग्रांट्स परत सुरू जाता। तेवूय बीन शिक्षण खात्या कडेन फंड आसात ते प्रमाण। प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार। स्मार्ट सिटीच्या कामा वयल्यान परत उत्पल आनी बाबूश हाचें वाजले। पणजेचो आमदार मंत्री बाबूश म्हणटा स्मार्ट सिटीचें काम सबस्टँडर्ड, वेट अँड वॉच म्हणून मेकळो। शेडो MLA उत्पल पर्रीकार म्हणटा वेट अँड वॉच करूंक लोकांनी ताका आमदार करूंक ना। तेंच करपाचें आसल्यार जाल्यार आमदारकी सोडून घरा बसचो। काम सबस्टँडर्ड म्हूण खंय बाबूशाक बरी बेगीन जाक। I feel there is substandard work which has been going on as far as the smart city is concerned in main Penny. Poile inspection I CM कडे केन्ना केलेले। You remember that हिंगा बी नेपच्यून हॉटेला कडेन मागीर आमचे what is that हॉल आहा थंय ना रे that hall is there सरस्वती मंदिर थिंगा आमी ते इन्स्पेक्शन केलेले। I felt at least that time when I had seen the work which was going, it was not up to the standard. Now we will see. That's the reason I'm saying consultant is there. When crores of rupees has been paid to a consultant, it is the job of the basically consultant to deliver his goods. Basically, ताका हांव सांगपाक सोदता लोकांनी ताका निवडून वेट एंड वॉच करपाक दिवंक ना। हे आतां सबस्टँडर्ड काम इतलो वेळान कळ्ळें ताका। 15 ट्रक भितर पडल्या म्हणजे कावंट दर लास्ट टायम आमी उलयले तेन्ना 9 पडिल्ले। जवळ जवळ 15 ट्रक भितर गेल्या। सो हे वेट एंड वॉच करतूच उरून गेल्या काय भितर। सो हे वेट एंड वॉच करपाक ताका निवडून दिवंक ना। सो सबस्टँडर्ड हे काम पयलींच्यान जाणा। इनफॅक्ट फ्यू डेज बॅक ही वॉज सेयींग की दोगूच जाण उलयतात म्हणून, लोकांक कांय त्रास जायना। तेन्ना कितें तो फक्त वेट एंड वॉच करतालो। इफ यू वॉन्ट्स टू डू वेट एंड वॉच ताणें पणजेच्या हाचे वयल्यान सकयल देंवचो आनी घरा वचून जाय तितलो वेट एंड वॉच करचें। पीपल वूड नॉट आस्किंग क्वेश्चन्स। इट इज पणजेकारांचे मिसफॉर्च्यून आनी ताचें फॉर्च्यून की ही बॅडली स्क्रेप थ्रू द इलेक्शन आनी म्हणून तो आतां हांगा रिस्पॉन्सिबिलिटीच्या पोस्टार येवन वेट एंड वॉच करता। सो पीपल हॅव नॉट इलेक्टेड हिम टू डू वेट एंड वॉच। सो इफ यू वॉन्ट्स टू डू वेट एंड वॉच ही कॅन गो होम एंड डू वेट एंड वॉच। आमची बस स्किमी सकयल सरकारान पायलट प्रोजेक्ट म्हूण 4 रूट घेतल्यात। 4 रुटा वयल्यो खाजगी बसी सरकारी कंत्राटदार आसतल्यो। मंत्रिमंडळाचे बसके उपरांत मुख्यमंत्री मिडिया कडेन उलयलो। गोवा लॉजिस्टिक आनी वेअर हाऊसिंग पॉलिसीक सरकाराचो बावटो।
सरकाराच्या स्किमीचो परिणाम स्टडी करूंक दिल्लीच्या कॉर्पोरेट चाणक्याक 33 लाख. डिसिजन जे जालें आज माझी बस ही स्कीम आम्ही क्लियर केली. बसी म्हणण्यापेक्षा 4 रूट फायनलायज जाला. काणकोणा टू पणजी, सावड्ड्या कुडचड्या टू पणजी, प्लस पेडण्या टू पणजी असे 4 रूट फायनलायज जाला. पण बाकीचे रूट जे येवपाक सोदता तांकांय बी आमी त्या रुटांतल्यान जाता तितके बेगीन ह्या स्किमीन घेतले. प्रायवेट बसीस हायर करता कदंबा. बसी म्हणण्यापेक्षा त्या रुटाचेर जितक्यो बसी आहा त्यो सगळ्यो बसी आहेत ना. सगळे ओनर येतले का म्हणटा तितून सगळे ऑलमोस्ट रेडी झाले. त्यांच्याकडे डिस्कशन सुरू झाले आसा. कितले पायलट स्कीम म्हणून आम्ही 2-3 रूट इन्क्लूड केला आणि आम्ही हे कशें चलता ते एक 6 म्हयन्याचो अनुभव घेवन आमी हे आख्खे गोंयान लागू करतले. ट्रान्सपोर्टेशन गोंयान सारकें ना. कित्याक लोक म्हणटा कारण एकूच आसा, रातच्यो बस आसना, इंडस्ट्रियल एस्टेटीनसून बस आसना, विमेन ट्रॅव्हलिंगा रातचे मातशे वेळ जालो बस आसना. आमी कितें केलां, बसीस प्रायवेट हायर करून सारके टायम टू टायम आमी बुकलेट सुद्दां प्रिंट करतले. फोनाचेर डिजिटली अवेलेबल जातली खंयची बस खंयचे टायम वयता. ना शेणटा अमके टायमार बस पॉयंट टू पॉयंट वयतली. पूण लोकांक काळजी आसतली. आनी 8 जाली अमके मडगांव वचोन आपले सावंड्डे पावपा आपल्या बस आहा अशें लोकांक काळजी जातली. तशेंच खेड्यांनीसून येवपाक बस आसतली आनी आमी तांकां फिक्स्ड एमावंट जो ठरयला तो आमी तांकां पे करतले. कॅबिनेटांत जाल्यात ते बाकीचे निर्णय अशे. उत्तरेत 5 जाल्यार दक्षिणेत 3 गांवांनी सरकारी जमीन ट्रान्स्फर करून मोबायल टावर घालूंक कॅबिनेटाचो बावटो. गोंय हस्तकला आनी लघु उद्योगांनी तयार केल्ल्या उत्पादनाच्या मार्केटाक गोवा हाट मार्केट ॲप तयार करून 5 वर्सां चलोवंक 1,88 लाख मंजूर. सरकाराच्यो वेगवेगळ्यो स्किमी आनी उपक्रमाच्या परिणामाचो सर्वे करून अभ्यास करूंक दिल्लींतल्या कॉर्पोरेट चाणक्य सर्व्हिसीस एजन्सीक 33 लाख रुपया. मंत्रिमंडळाची लॉजिस्टीक आनी वेअर हावजिंग धोरण 2023 मान्यताय. दिल्लीच्या भारत प्रकाशनान गूड गव्हर्नन्साचेर आयोजीत केल्ल्या सागर मंथन कार्यावळीचे 1,52 लाख रुपयाच्या बिलाक एक्स पोस्ट फॅक्टो मान्यताय. वेगवेगळ्या खासा भुरग्यां खातीर शाळा चलोवंक पेडण्या तुयेची 3,410 चौखंड मीटर WRDची जमीन आत्मविश्वास सोसायटीक 40 वर्साच्या लिजार 2014 सावन 40 लाख रुपयाचे लीज भाडें माफ करपाचो निर्णय घेतलो. डेंटल कॉलेजी कडेन आशिल्लो ओलो आनी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट चलोवंक गोवा हेल्थ मॉनिटरींग सर्व्हिसीस कंपनीक दिवंक एक्स पोस्ट फॅक्टो मान्यताय. इतले मजगतीं 27 मायाक जावपी निती आयोगाचे बसकेक वांटेकार जावंक मुख्यमंत्री दिल्ली चल्लो. 27 तारीख नीती आयोगाची मिटींग आसा. नीती आयोगात वेरियस इश्यूज आसा तेजेर म्हणजे स्पीच आनी बाकीचे सगळ्या राज्यांचे मुख्यमंत्री आसा माननीय प्रधानमंत्री यांच्या बरोबर नीती आयोगाच्या मिटींगेंतल्यान ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. नवे संसद भवनाचे उक्तावण प्रधानमंत्र्यांनी राष्ट्रपतीन करचे म्हूण काँग्रेसी सयत 19 विरोधी पक्षांनी इशू केला. उक्तावण सुवाळ्याचेर बहिष्काराची घोषणा. बीजेपीन विरोधकांचे राजकारण की कोत केला. घरमंत्री अमित शाह म्हणटा सगळ्यांक आमंत्रण गेला. ह्या विशयात नसतें राजकारण नाका. 28 तारखेक प्रधानमंत्री नवे संसद भवनाचे लोकार्पण करता. काँग्रेस धरून आप, उद्धव ठाकरेची शिवसेना, तृणमूल काँग्रेस, राष्ट्रीय जनता दल, DMK, CPM, CPI अशा विरोधी पक्षांनी नव्या संसद इमारतीच्या उक्तावणाचो इशू केला. उक्तावणाचेर बहिष्कार घालपाचो 19 विरोधी पक्षांचो एकठांय स्टेटमेंट. राष्ट्रपती असताना प्रधानमंत्री कित्याक उक्तावण करता काय म्हूण इशू. घर मंत्री अमित शाह म्हणटा सरकारान सगळ्यांक आमंत्रण धाडला. बेठेच नाका थंय नसते राजकारण नका. हमने तो भारत सरकार ने सबको विनंती किया है कि आप उपस्थित रहिए. सब अपनी अपनी भावना के अनुसार करेंगे. राजनीति अपनी जगह पे चलती है और सब अपनी अपनी क्षमता से, सोचने की क्षमता के अनुसार रिएक्शन भी देते हैं और काम भी करते हैं. 900 कोटी खर्चाचो नव्या संसद भवनाचो त्रिकोणी आकाराचो प्रकल्प कोविड असताना रेकॉर्ड टायमात उबो. 1200 खासदारांची आसन व्यवस्था. लोकसभेचे 888 जाल्यार राज्यसभेचे 384. आधुनिक ऑडिओ व्हिज्युअल यंत्रणा. VIP खासदारांक स्वतंत्र लॉन्ज. भवन 150 वर्सात टिकपाची खात्री. प्रधानमंत्री 25 मायाक उक्तावण करतना हे भवन रेकॉर्ड वेळेत उबे करपी 60,000 श्रमयोगींचो भोवमान करतले. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.
गोंयांत काँग्रेस सरकार आसतना तांणी कर्नाटकाक मान्यताय दिवपी चीट बरोवन म्हादय कर्नाटकाक विकिल्ली. मंत्री सुदिनाची काँग्रेसीचेर चढाई. म्हादय विकपी काँग्रेसूच आंदोलनां करता. आता कर्नाटकात काँग्रेस तांणी DPR रद्द करून दाखोवचो आनी म्हादयचे बजेट कर्नाटक सरकाराक रद्द करूंक लावचे. सुदिनाची चॅलेंज. म्हादयचे काँग्रेस गोंयांत आंदोलन करता, कारणा शिवाय आंदोलन करता. आतां काँग्रेसीन हरशी तातूंत काँग्रेस इज पार्टी आशिल्ली जाणी पयले फावट म्हादय कर्नाटका विकली. तांणी पयलें पत्र दिलें आनी आज तेच आंदोलन करता. म्हाका वायट दिसता सांगपाक की अशे मनीस ज्यांनी स्वता पत्र दिता आनी आंदोलन करता, आज काँग्रेस थंय आयल्या कर्नाटकात, तांणी DPR रद्द करचो आनी जे पळय बजेट प्रोविजन तांणी पयलीं 2023 मार्च एप्रिलाक केला ते कॅन्सल करचे. म्हणजे सगळें सारकें. आंदोलन करून कोणाक दाखयता तुमी? जेन्ना मोगो पक्षान आंदोलन केल्लें आनी स्वता चेअरमॅन साखळे बाकीच्या सगळ्या भाग घेवन काँग्रेसान तुमी मागीर आहले न्हू तेंचे गव्हर्मेंटान. हांव कितें उलयता तें आयक तरी. तांणी स्वता फोन करून सांगला तांच्या अध्यक्षांक खंय साखळे म्युनिसिपालिटीच्या आवारांत आमी जेन्ना आंदोलन काडलें तेन्ना तुमी भाग घेवं नाका म्हणून. सो देर इज नो वे तांचेर आनी विश्वास दवरपाचो. येता ते शिक्षणीक वर्सासान उच्च शिक्षण खातें नवें शिक्षण धोरण लागू करता. BSc, BA, BCom, BBA सारकेल्या कोर्सां खातीर 29 मे सावन एडमिशनां सुरू. ते खातीर 29 मयाक पोर्टल उक्तें. भुरग्यांक नवे शिक्षणीक धोरणाच्यो बारीकसाणी कळच्यो म्हूण खासा व्हिडिओ करतले. वर्सा उपरांत शिक्षण सोडटल्या भुरग्यांक सर्टिफिकेट. की पयलें ग्रॅज्युएशन 3 वर्सांन भुरगो ग्रॅज्युएट जातालो. आतां भुरग्याक चॉयस आसतलो, ऑप्शन आसतलो 3 वर्सांन ऑप्ट करपाचो किंवा 4 वर्साचें ग्रॅज्युएशन ऑप्ट करपाचो. एखादो भुरगो 3 वर्सांन ग्रॅज्युएट जावपाक शकता किंवा आपल्याक 4थी वर्स जाय म्हूण सांगून 4 वर्सांनी ग्रॅज्युएशन तो घेवपाक शकता. जो 3 वर्सांन ग्रॅज्युएट जातलो ताका ग्रॅज्युएशनाची डिग्री मेळटली आनी जो 4 वर्सांन ग्रॅज्युएट जातलो ताका डिग्री विथ ऑनर्स किंवा डिग्री विथ ऑनर्स एंड रिसर्च अशी 2 ऑप्शन ताका अवेलेबल आसात. जो डिग्री विथ ऑनर्स एंड रिसर्च जातलो ताका डायरेक्ट PhDकय अप्लाय करपाक मेळटलें मास्टर्स डिग्री करिनासतना. आनी जो डिग्री विथ ऑनर्स घेतलो 4 वर्साची ताका जर मास्टर्स डिग्री करपाक जाय जाल्यार ताका ती 1 वर्सान मेळटली. आनी जो 3 वर्साचो ग्रॅज्युएशन करतलो ताका जर मास्टर्स डिग्री करपाक जाय जाल्यार ताका 2 वर्सां मास्टर्स डिग्री करची पडटली. आनी कितें फरक आसा हातून ताका मल्टिपल एंट्री आनी मल्टिपल एक्झिट म्हणटात तो फरक आसा. And again, if a student leaves after 1 year or 2 years, he will have to start from the first. There is absolutely no provision wherein whatever has been covered is taken care of. That is not there. But in this case, it is not so. After 1 year, let's say that a student is shifting his base from Goa to somewhere else. Then if he or she wants to have a certificate, every semester there is 20 credit. 20 credit, the 1 credit is 15 hours. So in a year it is 40 credit. Along with the 40 credit, if he completes 4 credit of vocational skill-based course, he or she is eligible for a certificate. And let's say that due to financial difficulty, he or she wants to leave that, and then he or she can very well come back and then complete the degree. So after 2 years, if they leave, again diploma will be given so that if they can try for a job. So that kind of the facility is there. That is the major difference between what is being offered now and what is there in the NEP. नव्या शिक्षण धोरणाचे फायदे सांगपी व्हिडिओ रोखडेच रिलीज करतले. की कशें ही नवी सिस्टम कशी आसा, ह्या नवी सिस्टमी भितर कशें वचचें पडटलें तांकां, कितले चॉयस अवेलेबल आसात, कशें त्या चॉयसाचे तेमी ऑप्शना प्रमाणे ऑप्ट करूं येता, तेजें इवेल्युएशन कशें जातलें, ही सगळी म्हायती हे जे 3 जाण जे आमी नांवां वेबसायटीचेर घालतले ते सगळ्याक मार्गदर्शन करतले. ह्या शिवाय कांय व्हिडिओ आमी तयार करतले आनी हे व्हिडिओ युट्यूबार अवेलेबल करून दितले, आमच्या पोर्टलार अवेलेबल करून दितले, त्याच प्रमाणे इलेक्ट्रॉनिक मिडियाकय आमी धाडटले. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट स्वप्नील तारी. कुंडय 750 CI ग्रीन लायन मेजर पायपलायन फुटली.
कुंडयच्या कुंदील फॅक्टरी लागसार ही पायपलायन फुटिल्ल्यान दीसभर उदकाची नाशाडी। हे घडणुकेक लागून तिसवाडी पर्यळचो काय वाठार, कुंभारजुवे, सांतांद्रे, सांता क्रुजांत उदक आसचें ना। सकाळ मेरेन तरी उदकाची पुरवण जाग्यार पडूंक नाशिल्ली। गोवा डेअरीच्या मेंबर दूधकारांक मतदानाचो हक्क दिवपाचे दिशेन हालचाली। डेअरी दूधकारांची तांणी चलोवपाची। दूधकारांक मतदानाचो हक्क आसूंक जाय म्हूण मुख्यमंत्री कृषी मेळाव्याक उलयल्लो। सहकार मंत्री तेच मताचो। अभ्यास करून कायद्यात सुदारणा करपाचो बेत। सध्या फक्त सोसायटीचे अध्यक्ष गोवा डेअरीच्या चेअरमॅनाक मतदान करूंक शकतात। आणि माझे तर म्हणणे आसा की शेतकऱ्यांनी चलोवपाक जाय त्या कायद्यांनी बदल करूंक जाय। सोसायटीच्या चेअरमॅनाक फक्त वोटींग रायट दिवंक जायना, खरो दूधकार आसा पळय न्ही तेका वोटींग रायट दिवपाक जाय। दूधकाराक वोटींग रायट दिवपाची गरज आसा। तो चेअरमॅन आहा तो केन्ना दूदूच घालिना, तो कोणाच्या तरी नांवार 31-2 लिटर दूध घालता आनी आपूण चेअरमॅन जाता आनी तो वोटिंगाक वयता। सीएमान जे म्हटलं पळय न्ही त्या संबंधी आमची डिपार्टमेंट किती प्रोसेस केलो पळय त्या प्रमाणे नंतर मी सांगतो। सीएमान सांगूं जर जाय जाल्यार ओके फायन। सी डेअरीच्या इलेक्शना संबंधी सगळे डेअरीवाल्यांक इट कॅन बी एन ओपन पब्लीक वोटींग जावं शकता। मताचो अधिकार आसा ते न्ही, तो दूधवाल्यांचो कित्याक आमी डिप्रायव करपाक जाय? तांकां आसपाक जाय। इट वील बी मोर डेमोक्रेटीक वे ऑफ इलेक्टींग चेअरमॅन ऑफ अ डेअरी। हांव सादारणशे फोर्टनायट 15 दिसांनी एक मिटींग घेता। कंपॅरेटिवली तातूंत सुदारणा आसा। गोंयांत जावपा आशिल्ल्या C20 परिशदेच्या ब्रॉशराचे मुख्यमंत्र्याच्या हातान विमोचन जालें। 27 मयाक वास्को ही परिशद जाता। मुख्यमंत्र्याच्या आल्तीन बंगल्यार G20 खातीर खासा सेल केला। त्या सेलांत C20 ब्रॉशराचे विमोचन जालें। गोंय सरकार, महर्षी अध्यात्म विश्वविद्यालय, इंटरनॅशनल सेंटर फॉर कल्चरल स्टडीज, भारतीय विद्या भवन मेळून C20 परिशद करतात। संस्कृती, दायज आणि अध्यात्माच्या मळार देश विदेशांत अभ्यास आणि संशोधन करपी जाणकार हे परिशदेत वांटेकार जातले। ही आशिल्ली मिड डे अपडेट। परत रोखडेच मेळया। प्रुडंटाक फॉलो करात। वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक, पॉडकास्ट, टाटा स्काय, जिओ TV ॲपार। बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट।